आमका नका आमची गाव आमची गाव म्हापशेचे नाही लाव म्हापसा बोडगेश्वर शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष आम्ही म्हापशान अशेंच न्ही मनोहर पर्रीकर जेन्ना डिफेन्स मिनिस्टर आसलो मागीर तो सोडून परत चीफ मिनिस्टर जालो न्हू हांगा तेन्ना तेणी म्हापशान अशी व्हडली स्कीम हाडलेली शेतां आमची खावपाची म्हणून आमी सगळे शेतकार एकठांय जाले आनी युनिटीन आमी ताका तो प्रोजेक्ट करपाक दिवंक ना अशेंच हांगाले भाव जे आसात हिरा बागचे आसा वटेचे तेंच्यांनी तुमकां जर आयज हेजेर जर मात करपाची आहा जाल्यार तुमी स्वताहून सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय आयज आमचो शंकराचो दीस महादेवाचो दीस आनी आयज शिवरात्री तुम्ही पळोवंक शकता शंकराचो हो फोटो हेजे तकलेचेर शंकराच्या हेजे मस्तकाचे वयर ताका शांत जावपाक तेन्ना तेजे गंगा घातलेली म्हणजे गंगा म्हणजे सायडीक म्हाका देवराक पळोवन उगडास येयलो हांव हांगाले सरकाराक भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक एक उगडास करता हांव की जो प्रमोद सावंत आयज ज्या पद्दतीन वागता गोंयान ताका निवडून दिल्लेले काही लोकांनी कितें गोंयाचें डेव्हलपमेंट करपाक आयज आमी पळयता आसतना आयज तांकां इतलो मोद मारलेलो आसा की पयशाच्या कुस्ताचेर आयज कोट्यांनी कोटी रुपया हे जे आसा न्ही तुमकां दिसता ते आयज हांगा कितलो एमावंट आहा तो एस्टिमेट हांगा 280 कोटी जो एमावंट जो आसा हो सादो सुद्दां एमावंट न्हू एक्चुली गरज आसता पयशांची कितली 100 कोटीची आणि हेंचे 4 पटींनी हेजेर एस्टिमेट करप GSR वाडून घालप आणि हो सुभाष शिरोडकर जो आसा नेबरिंग हांव शिरोडे रावता ताका हांव रिक्वेस्ट करता आनी ताका सांगूंक करता हांव मनोहर पर्रीकर जेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलो आनी हो जेन्ना काँग्रेस पक्षान जेन्ना आसलो हो मागीर BJPन उडकी मारली हेणीन हेजे कडेन सरावंडींग जी तेजी आयुर्वेदीक हॉस्पिटल आसा तेजे सरावंडींग जी एरिया जी आसा काही कवडी मोलान एक्चुअली तेणी घेवंक जाय आसली आमचे मोपा एअरपोर्टाची जमीन हेंच्यांनी 30 रुपया 40 रुपया मिटरान घेतल्या हे सुभाष शिरोडकराची जमीन मुद्दम कित्याक लागून उलयता ह्या टॉपिकाचेर तुमकां कळपाक जाय की ह्या सुभाष शिरोडकराची जमीन मोर दॅन 2500 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर मनोहर पर्रीकरान आयज गोवोरमेंटाचे पयशे ताका दिले आनी सुभाष शिरोडकर विकतो घेतलो नाल्यार तेणी स्टेट फॉर्वर्ड सांगपाचें आमकां ही तुका एकट्याकूच जमीन तूं अपूर्बायचो एकटोच जमीन आसा की तुजी स्वताची जमीन इतक्या कवडी मोलान जमीन जी आसा ती घेवपाक जाय आसली कित्याक लागून आमची जमिनीक 40 रुपया मिटर तुमी घेतात 50 रुपया मिटरान घेता आनी सुभाष शिरोडकराक BJPन उडकी मारपाक तेणी 2500च्या वयर पर स्क्वेअर मिटर जमीन विकल्या हो सुभाष शिरोडकर हांगा WRDच्या मार्फत हांगा बंधारो बांदतात एक हांव तुमकां लक्षांत घालूंक करता हांगाच्यान संजीवनी सहकारी कारखानो म्हाका दिसता 25 ते 30 किलोमिटर आसतलो हांगाच्यान थंयसर फाटल्या दिसांनी अमित शहाजी डायरेक्ट होम मिनिस्टर सद्याचो आसा तो एअरपोर्ट आसून डायरेक्ट संजीवनी सहकारी कारखान्यान गेलो एकदा ट्रीप मारलेली तेणी आनी तेणी थंयसर जागो एकवार केलेलो आसा म्हाका डावट मारता आनी सांगूचें दिसता की अमित शहाजीचे हेतून व्हडलो रोल आसा आनी व्हडलो थंय प्रोजेक्ट येवपाचो आसा आनी सरावंडींग हांगाचे गांव जे आसा हांगाले धरण बांदून हांगा गांव बुडयतलो आनी आमच्या लोकांक हांगासून काडपाचो प्रयत्न हे 100% करतले ताका लागून आमी मुद्दम सगळे एक्टिविस्ट आसा आनी बाकीचे कोण आसा तांकां हांव उलो घालता की ह्या गांवच्या लोकांक जर आमी हांगा गणपती न्हू 5 दिसांनी येयले आनी बुडयले म्हणून गांव बुडोवंक दिवपाचोच ना गांव बुडोवपाचो आहा पयलीं कोणाचो बुडोवपाचो आयचो गोंयचो मुख्यमंत्री आहा तेजो आनी हांगासून जे 3 जाण MP मेंबर ऑफ पार्लिमेंट म्हणटा एक तो राज्यसभेर तानावडे गेल्लो आसा आनी 2 जाण सावथ गोवाचो आनी नॉर्थ गोवाचो तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालपाक जाय की गोंयची जमीन जी आसा न्हू ही आमची कवडी मोलान तुमी बापायची जमीन न्हू प्रमोद सावंताच्या किंवा सुभाष शिरोडकराच्या एक्विजिशन घातले आनी गांवच्या लोकांक खाली कर म्हणजे खंय दादागिरी करतात आमी UP गेल्या बिहाराक गेल्या आमी ते हिंदी पिक्चरान पळयतात मरे ठाकूर भाकूर बी आहात न्ही त्यांच्या गांवांनी आमी स्टोरी आयकतात ती गांव खाली करा म्हणजे खाली करात तशें जावपाक फावना आमी हांगाली जी एरिया 3000 आनी 3 lakhs आनी मोर जी जमीन न्हू आमची वयतली न्ही हांगा तांकां वचोंक दिवपाची ना आनी जो पयसो जो सरकार आमी म्हापशानूय पळयता तांकां म्हापशानूय तेणी अशेंच जमिनी मरे WRDच्या मार्फत जो सुभाष शिरोडकराक म्हाका सांगा पळयात आनी बाकीची डिपार्टमेंटां आसा कोट्यांनी रुपया एकटेच सुभाष शिरोडकराक कित्याक लागून येता हेजेर आमकां आन्सर जाय WRDन जे कामां जी आसा ही पयसो खंय मोडूंक जाय थंय मोडिना हे नाका ते पयशे मोडटात आनी एक डावट आसा की हांगाली जमीन जी आसा न्हू खंय तरी व्हडले प्रोजेक्ट येवपाच्या नॉर्थाक जमिनी सोंपल्यो बार्देशान सोंपल्यो पेडण्या सोंपल्यो तिसवाडीन सोंपल्यो त्या सायडीक जमिनी सोंपल्यो आनी हांगा तांकां आतां एक बरो स्पॉट आसा थंड आमी येता आसतना पळयताले आमी चिंतताले कितें खबर आहा आमचो बार्देस तालुका सोंपलो पेडण्या सोंपले आनी आतां शेवटी हो प्रमोद सावंत हांगा इकपाक येयला हो प्रमोद सावंत हो ब्रोकर हांव तुमकां आयजूय सांगता गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय प्रमोद सावंत हो
ब्रोकर आयज गुठला आनी तो आयज दुबय गेल्लो आसा आनी दुबय वयतलो थंय कोणाक मेळटलो व्हडले व्हडले बिझनेसमॅनाक मेळटलो आनी हांगा तांकां हांगा हाडटलो आनी आमची जमिनी ज्यो आसा न्हू तेंच्या घशांत घालतलो हांव रिक्वेस्ट करता हांगाले सगळे भावांक तुमी मातशे एकठांय जाव्यात आमी सगळे तुमच्या वांगडा आसा देव बरें करूं. आज महाशिवरात्री आणि सगळ्यांक हॅपी महाशिवरात्री. खरें म्हणल्यार आयच्या दिसा सगळ्या लोकांनी महाशिवरात्री सेलिब्रेट करपाचें आसता पण दुर्दैवाची गजाल की लोक रस्त्यार आसा आनी प्रोग्राम जाता पळय ते पॉलिटिशियन्स थंयसर बिंदास एन्जॉयमेंट करता. म्हणल्यार हो महाशिवरात्री सिलेक्टेड लोकांक लागून आसा काय कितें. आज खरें आमचे गोंयच्या राखणदाराची टीम पूर्ण आमी वेगळे वेगळे गांवांच्यान हांगासर आयिल्ले आसात. तालिगांवचे लोक आसल्यात, किरीश बाब आनी सगळे टीम तालिगांवच्यान आयिल्ले आसात. कोर्ली दिनेश बाब बोमाच्यान आयिल्ले आसात. दिवारच्यान संदेश प्रसाद बाब दिवारच्यान आयिल्ले आसात. नुवेच्यान, म्हापसाच्यान, पोरवोरच्यान आमचे दिपेश बाब सगळे आयिल्ले आहा. हांगचो खांडेपारच्यान आयिल्ले आसात. माजोड्ड्याच्यान आयिल्ले आसात. मागीर उल्हास बाब आमचो उसगांवच्यान आयिल्ले आसात. शिवम सगळे गोंयचे लोक जे आहा पळय गोंयचे राखणदार म्हणून काम करता ओके अक्रॉस गोवा हे लोक हांगासर आयिल्ले आसात. सोनशीच्यान आयिल्ले आसात. मागीर मे बी नांवां थोडी विसरला जायत पूण अक्रॉस गोवा आमचे अक्रॉस गांवचे लोक हांगा आयिल्ले आसात. प्लस आयज महाशिवरात्रीक लागून आनीक येवपाक थोड्यां कडेन पॉसिबल जालें ना. सांगपाची गजाल एकूच आसा, सरकारा कडेन परत परत विनंती करपाचो टायम गेल्लो आसा. तांचें क्लियर मत आसा की भंडारा जो आसा पळय तांकां हांगासर नाका. ते प्रेझेंटेशन हाडून कोणाक कानान घालपाचें काम करिनाका. आज पर्यंत तुमी प्रेझेंटेशन दिल्ले आसात आनी ऑब्जेक्शन जे घेतलेले आसात तेजेर कांयच काम जाल्लें ना. कोळशाचेर ऑब्जेक्शन घेतलेलें तुमी, कोळसो बंद जालो जावंक ना. CRZचेर ऑब्जेक्शन घेतलेले तुमी, हियरिंग घेतलेले जालो, हियरिंग करून कोळसो बंद जालो जावंक ना. म्हादयचे रिलेटेड तुम्ही सगळे फुल अक्रॉस गोवा हियरिंग घेतले जाले जावंक ना. तुमकां दिसता की हे हियरिंग जे जाल्या उपरांत तुमचे आयकतले ते इट्स व्हेरी क्लियर आसा. प्रोजेक्ट प्रपोजलूच इलिगल तर आसा, प्रोसेसूच इलिगल आसा जाल्यार तो पंचायतीन येवच्या पयलीं तो स्क्रॅप जावपाक जाय. सारकें. दुसरी गजाल, WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर ह्या मनशाक आनी ह्यांनी ताजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्लें उदक जे आहा पळय व्हडलो आमचो डायव्हर्जन इश्यू जो आहा पळय म्हादयक लागून वो म्हादय डायवर्ट करपा लागून इतले वेळ झगडटा. 32 crores जो आहा पळय तो एक्सपेंडिचर केल्लो आहा ह्या सरकारान आदवोगादांचेर. 32 crores एक्सपेंडिचर केल्लो आसा. रावपाचे, खावपाचे, पिवपाचे केसीस 32 crores. आज पर्यंत तुम्ही म्हादय हाडपाक शकले ना. म्हादय हो नॅचरल फ्लो आसा, ज्याच भशेन हे जुवारी आसा नॅचरल फ्लो आसा. हे उदक जे आहा पळय हे कोणाच्या बापायचें उदक न्ही, हे गांवकारांचें उदक. प्रत्येक नदयेचे देगेर रावपी ह्या लोकांचें उदक आनी ह्या लोकांचे ह्या उदकाचेर डायव्हर्जन करपाक कोणाकूच अधिकार ना, कोणाकूच अधिकार ना. आज अशें आयकल्ल्या प्रमाणे की देव खंय परत पयलींच उलयता, गांवकारां कडेन उलयता, पॉलिटिशियनांचे उलयता ते हांव उलयना, गांवकारां कडेन उलयता आनी एक सिग्नल दाखयता. देवान ऑलरेडी हे प्रोजेक्ट स्टार्ट जावच्या पयलीं ह्या राखणदारांक मारूदेव राखणदारान ऑलरेडी थंयसर तुमकां दाखयल्लें आहा. गाडयो बंद पडल्यो, कोणाची गाडी रिगली, काम करपाक 2 दीस बंद उरले. आतां हे इतले सिग्नल जाल्या उपरांत जर तुमकां कळना जाल्यार मागीर तुमी फेस करचे फुडें. हांव फेस करचे कित्याक लागून म्हणटा, परत परत हांव सांगता, खापरेश्वर देवाक हात घालच्या पयलीं घातलो उपरांत आयतारा मंडे आयतारा ताका हालयला. मंडे खंयच्या मंत्रीची बायलेचो हात मोडलो एक्सिडेंटान तो तुमी फायंड आवट करा. सांगता हांव हे इतलेच गजालीक लागून तुमकां सांगता की देवास्थानाचेर तुमी जे हात घालपाचो प्रयत्न केला पळय हें तुमकां बरें भोगचना, हें बरें भोगचना. आज तुमी साद्या लोकांकडे तुमी म्हाका एक सांग, खांडेपारा तुमी आतां भायर सरलेले भंडारा घालपाक, खांडेपारा भंडारा घालपाक कोणाक गरज आशिल्ली? थंय प्रोजेक्ट येतालो थंयसर 600 फ्लॅट्स येवपाचे आशिल्ले, सावय वाऱ्या 600 फ्लॅट्स येवपाक आसले. ताका लागून दुसऱ्या गांवाचेर डेंजर सिच्युएशन हाडप ओके आनी थंयसरल्यान डायव्हर्जन करून उदक थंयसर प्रोविजन करप. हेका लागून तुमी खांडेपारा प्रोजेक्ट हाडलो तो बंदारा. आतां थंय कांय जायना म्हणून तुमी हांगासर हाडलो आसात. म्हाका दिसता गांवच्या लोकांनी, म्हजो गांवच्या लोकां कडेन विनंती आसा की ह्या शॉर्ट टायमा भितर लास्ट 1 to 2 years कितली कन्वर्जनां ह्या सायटीच्या एरियेन जाला ती पळया. मास कन्वर्जन्स नॉट अ स्मॉल 200-300 स्क्वेअर मिटरचे एरियेन उलया.
बाकीचे हितून झाला जाल्यार हो प्रोजेक्ट जो आहा पळय बेस्ट येना, कोणाचे सांगल्या प्रमाणे येना. आज म्हाका विचारपाक जाय ते सांगता की तांकां जे 30 MLD म्हणून पयलीं सांगले, मागीर 50 MLD जाले आनी आतां म्हणटा ते 60 MLD जाले. 60 MLDचे रिक्वायरमेंट कोणी सांगला, कोणा कडेन आयला, पंचायतीक जाला अशें आयकूंक येता. संकेत आनी बाकीचे सांगपाक 24 hours तांकां उदक आहा खंय, आसा मरे? 24 वरां तर उदक मेळटा, आमकां 2 वरां मेळना खंय पणजे. 24 वरां तर उदक तांकां मेळटा जाल्यार तांकां उदकाचो रिक्वायरमेंट कित्याक लागून आसा? उदकाचो रिक्वायरमेंट तांकां नाच. जरी तर उदकाचो रिक्वायरमेंट ना जाल्यार तुमी तुमच्या एरियेन वा ह्या एरियेन प्रोजेक्ट कोणाचे कन्सल्टेशनाचे प्रमाणे जाता. एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार निलेश काब्रालान सगळ्यांक पयलीं येवपाक जाय, कित्याक असो ते सायडीन पलतडी खंय तो रावता, तेजो बंगलो आसा त्या सायडींच्यान हांगासर पावपाक चड टायम लागना. पूण हो आयज हो प्रोजेक्ट जो जाता हो कित्याक लागून जाता? काय तुमचो आनीक टुरिझम प्लॅन आहा हांगासर बोटी बीन चलोवपाचो? कित्याक तुमचे एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार भंडारा बांदता थंयसर तुमी सायडीच्यान तुमचो फार्म हावस येता. फार्म हावस येयल्या उपरांत मागीर तुमचे बोटी सोडपाक जाय. काय हो प्रोजेक्ट जो आहा पळय 50 MLD हो तांकांच लागून प्रोजेक्ट केल्लो आहा काय कितें? हेजेरूय विचार करपाक जाय. कित्याक तांचे दोळे आयज उदकाचेर आहा. दोंगर काबार जाले, शेतां काबार जाली, उदकाचेर दोळो इल्लो आसा. सो म्हाका जाल्यार दिसता की हो जेन्ना लोक सांगता की बाबा भंडारा प्रोजेक्ट नाका म्हणून, प्रोसेस फॉलो करूं ना तुमी. 30 MLD एक गव्हर्मेंट आनी 3 डिफरंट रिक्वायरमेंट 30, 50, 60 कितें? 10 MLD घरा कडेन पावपाचें आहा तुमच्या? काबराच्या घरा कडेन पावपाचें 10 MLD काय शिरोडकराचे पावपाचें आहा काय आनी दुसरो कोण लागता रे? गणेश गांवकाराचे पावपाचें आहा काय सुभाषाच्या घरा कडेन पावपा आहा? सो एक गजाल अंडरस्टँड करपाक जाय की आयच्या दिसा हे सगळे लोक जमिल्ले आसा. आमी एक शिटकावणी दिवपाक लागून आयिल्ले आसात. गोंयच्या राखणदाराची टीम शिटकावणी दिवपाक येयल्ली आहा की समज जरी तर तुमी हो प्रोजेक्ट तर त्यांचो फाटी घेयना जाल्यार गोंयभर लोक हांगासर येवपाक लागून आमी फाटी रोवपाक येता. आमी आश्युरन्स दितात की पूर्ण गोंयचे लोक हांगासर येतलेत आनी हे जे प्रेझेंटेशन करपाचें आमी खूब पयले. हे गांवा खातीर म्हाका दिसता पयले फावट आसतलें हें प्रेझेंटेशन. आमी अक्षरशः प्रेझेंटेशनां खूब पयलीं आनी आमी ऑब्जेक्शनाय भरपूर घातलीं. तुमकां जाय ते भशेन मॅन्युप्युलेशन करता आनी कोर्टान व्हरून मागीर सोडटा. एकदां तुमी कोर्टान पावले मागीर तें उरलें. कोर्टान पावले काय न्हू मागीर सगळें उरलें. आज सिंपल गजाल विचारूंक शकता. आमी इतले आवाज केलो थंयसर भुतानी प्रोजेक्टा खातीर आवाज केला. हांगासर खूब सांकवाळचे लोक आयिल्ले आसात. भुतानी प्रोजेक्ट खंय गेलो? कोर्टान गेलो. जस्टीस मेळूं ना अजून पर्यंत. आमकां खबर आसा कोर्ट कशें चलता, कितें चलता. आतां फक्त प्रोजेक्ट तर स्क्रॅप करपाक जाय जाल्यार ह्या पॉलिटिशियना कडेन प्रेशर हाडून करचो पडटलो. आमकां नाका, इलेक्ट करून दिल्ल्या मनशांक क्वेश्चन करचे पडटले. सरपंचांक, पंचांक, आमदारांक हांकां क्वेश्चन करचे पडटले. आनी लक्षांत घेयात 27चे इलेक्शन चड पयस ना. जरी तर हो तुमी तांकां थापूंक सोदता जाल्यार जी गजाल बोमा लोकांनी केल्या हांगा संदेश आमचो संजय बाब आसा, जे खांडेपार लोकांनी बोमा लोकांनी मागीर चिमोलकारांनी रिसंटली जे केला पळय ती गरज तुमकां पळी हाडी नाका. आमी क्लियर कट सांगूंक सोदता की हो प्रोजेक्ट हांगासर ह्या गांवांत जावपाक जायना. ह्या गांवची अस्मिताय तशी आसा की हांगा शिमेवयल्या राखणदाराचेर राखणदाराक पावल दवरल्या शिवाय फुडें कार्य कांय जायना. तांचे घराणे हांवें अक्षरशः म्हाजे हातीक जेन्ना घराणे आयकतालो खंय भाऊ हांगासर ना आसा जल्मी बाब ओके, ताजे जेन्ना घराणे पळयताले तेन्ना अक्षरशः काटे आमी केस वयर येताले. आज एक्चुअली पळोवपाक गेले हेच शिमेवयले राखणदार आमकां राखता आनी तुमी आयज तेंचेच जमनीचेर तुमी खेळ खेळटा. त्यांचेच जमनीचेर तुमी तांकां पर्याय करूंक सोदता. सावड्ड्या सांग्यार गांव हांगासर उशा आसा. सांग्यार तुमी एका गांवान डॅम बांदता म्हणून सगळे लोकांक थंयसर शिफ्ट केल्ले. घरां बांदून दिता म्हणून दिले गो घरां बांदून? हा घरां बांदून दिली तुमी अजून पर्यंत? त्या लोकांक थंयसर कांयच ना मरे. उदक सगळे साऊथ गोवा पावता थंयसर पूण कांयच ना. सेम गजाल आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार सेम गजाल आज तुमी भंडारा बांदता हांकां हांगासरल्यान सगळ्या गांवच्या गांवाक शिफ्ट करपाची परिस्थिती येतली. आनी आमी एक गजाल सांगता, एक गांव न्हू एक मनीस सुद्दां हांगासर ह्या गांवच्यान शिफ्ट जावचो ना हे आमी ठाम धरून दवरता. एक मनीस शिफ्ट जावचो ना. सो हांव मागता बाकीचे जे आमचे डिफरंट लोकेलिटी एटलिस्ट एका गांवचो एक मनशान हांगासर येवन सपोर्ट दाखयचो अशें म्हाका दिसता. प्लीज. म्हजें नांव दिपेश नायक आनीक हांव मूळ गांव आमचो धड्यार. हांव म्हणल्यार आमचे आवय बापूय आनीक आमचे जे पुर्वज आहा पळय ते हांगाच केल्लेले. आतां हांगचे फुडारपण करपी आपा जावं संकेत, संजय, उदय हे आयचे राखणदार. हांव आयचे राखणदार कित्याक म्हणटा की आमचे जे पळय राखणदार आतां हे मारुदेंवचार म्हणटात, हे पेडावेले म्हणटात,
आंब्यावेले म्हणटात, चिचेवेले म्हणटात, हे सगळे जे रावतात पळय ते आत्मे आमचे, हे पुर्वजांचे आत्मे. आनी ते पुर्वजांचे आत्मे आमकां कितें सांगतात की बाबा रे आमचेर गांवचेर, आमच्या लोकांचेर, आमच्या जनावरांचेर, आमच्या झाडां पेडांचेर अरिश्ट आयलां. त्या खातीर ते आमकां जागे करतात. आनी तेच राखणदार कित्याक आज मिराबागाकच न्हय पूण सबंद गोंयाक आमी पळयतात की आमच्या गोंयचेर, आमच्या जनावरांचेर, आमच्या जाग्यांचेर, आमच्या रानांचेर, आमच्या पेडांचेर, दोंगरांचेर सगळ्यांचें संकट आयलां. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी कित्याक म्हळ्यार राखणदार जावपाक जाय. आतां ही राखणदार संकल्पना जी पळय आहा 2018 आमी ही अस्तित्वाक घातली. म्हळ्यार गोंयचे राखणदार 2018 अस्तित्वाक आयले. आनी कित्याक आयले की हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जो पळय आसा अतोनात आमच्या गोंयच्या लोकांचेर अन्याय करपाक लागलो, हाल करपाक लागलो. हे बारीक कश्टकरी समाज आसा, शेतकरी समाज आसा, वंचीत समाज जो आसा त्या लोकांचेर हो घालो घालपाक लागलो. त्या खातीर 2018 बाबा विल्बर आसा हांगा, विल्बर तिकलो, ताजो भाव एक्स MLA ग्लेन तिकलो, हे सगळ्यांनी मेळून एक गोंयचो राखणदार म्हणून घडयलो. आनी राखणदाराचो उद्देश कितें आशिल्लो, जंय जंय गोंयच्या वाठाराचेर, गोंयच्या लोकांचेर, गोंयच्या मातयेचेर, गोंयच्या जनाचेर जंय जंय संकट येतात तेन्ना थंय राखणदार उबो रावतलो. तुमी पळयलें आसतलें की हे भारतीय जनता पार्टीन लास्टाक राखणदाराक सुद्दां काडलो. पर्वरी खापरेश्वराक हे राखणदाराक 2:45 वरांचेर ताजो जो म्हूर्त आसता जेन्ना राखणदार फेरी मारता खंय 3 वरांचेर, त्या मुहूर्ताचेर हे राखणदाराक हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान काडलो. आनी काडलो कित्याक की गोंयच्या लोकांनी खंय तांकां अदबल जाले. ते जेन्ना बोवाळ जालो सकाळीं खापरेश्वराक काडटा म्हणून, इतलो बोवाळ जालो की हो बोवाळ दिल्ली पर्यंत पावलो. हांगच्या मंत्र्यांनी तंत्र्यांनी सगळ्यांनी फोन मारलो अमित शाह की बाबा रे अशें अशें आसा, आमी ते राखणदाराक काडपाक जायना. पूण त्या लोकांची ऑर्डर आसली की देव आसूं, कोणी आसूं, धर्म आसूं, तें आमकां लागना. आमकां जाय आमचें उद्दिश्ट गाठपाचें. त्या खातीर तुमी पळयात, देव आसूं, देवचके आसूं, लोक आसूं, कोण आसूं, तांकां मनाची आनी तनाची कसलीच कितें काय म्हणल्यार पर्वा ना. उत्तर प्रदेशाक पळयात तुमी, बारीक बारीक देवस्थानां काबार करून उडयलीं. आनी खंयच्या तोंडान तुमी सांगतात की आमी एक हिंदू रक्षक म्हणून. तुमी कशें सांगतात आपल्या तोंडान की बाबा आमी धर्माचे रक्षक म्हणून. हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की तुमी फक्त धंदो करपाक आयल्यात. आनी करपाक कित्याक आयल्यात कारणय आसा की हो जो पळय आमचो देश आसा हो बारीक लोकांचो देश, गरीब लोकांचो देश. आज तुमी पळयात बारीक लोक कित्याक उठतात की तांचे दोंगर काबार जातात, तांचे उदकाचेर हालो घालतात, जनावरांक मारून उडयतात. जेन्ना सगळो हावळ जेन्ना येता तेन्ना लोक आमचे उठतात आनी सांगतात की बाबा पुरो करात. हें आतां पासून न्ही, हें पयलीं साकून जालां आनी पयलीं साकून चलत आयलां. जेन्ना हे लोक जेन्ना पावले तेन्ना आमचेच लोक कितें म्हणलें बंधारे बांदताले आनी बारीक बारीक. आनी बंधारे म्हणल्यार कितें, फातर घालपाचे. आमी तुमी वचात आमच्या वाठारांत गांवकर म्हणून आमचो एक वाठार, कोरांगेणी म्हणून एक वाठार आसा, थंयच्यान जेन्ना व्हाळ व्हांवता त्या व्हाळाक कितें काय म्हणल्यार आमी फातर घालतात आनी फातराचेर कितें म्हणल्यार फक्त माती मारतात आनी माती मारून तो कितें काय म्हणल्यार उदक आडयतात. तोच बंधारो. तेच बंधारो आनी कांय ना. व्हडलो ताका रॉकेट सायन्स ना बंदेराक. आतां हे कितें म्हणल्यार 280 कोटीचे बंधारे बांदतात, एक हजार कोटीचे कितें काय डेव्हलपमेंट करतात. जाल्यार म्हाका सांगात हे बंधाऱ्याचे अस्तित्व कितें आसतलें म्हाका सांग. एक फाटी घातलो काय ना तो सदां काळ उरतलो. त्या खातीर आमचे जे गांव आसात, दड्यार जावं, माडेल जावं, माड्डांक जावं, मागीर आमचे पोलतडीन आमचे देवळमळ आसा, हे सगळे गांव जे पळय आसात ते लो लायंग येता सामके कळ्ळें. आनी मातसो उदक पावस पडलो रे पडलो ते बुडटात. त्या खातीर आमी एक थारावपाक जाय की आमी प्रत्येक जाण राखणदार म्हणून कितें काय म्हणल्यार आमचे गांव जे पळय आसात ते सांबाळपाक जाय. आज म्हाका खुशी भोगता की आमचे राखणदाराक आमी आज क्रॉस उलो मारलो आनी ते सगळे आयले. आनी समज तुमकां
हाजे मुखार तुमकां समज म्हणटा हें आंदोलन मोठ्या प्रमाणात करपाक जाय, फकत उलो मारात. आमी उलो मारून सगळे आख्खे जे पळय राखणदार जाता क्रॉस गोवा तांकां सगळ्यांक आपयतले. पूण एक आमी सगळ्यांनी एकमूट करपाक जाय, वज्रमूट करपाक जाय की बाबा रे आमचो गांव आमी खंयच्या परिस्थितीक सांबाळटले. कितले तुफानां येवं, कितें जावं, मतभेद जावं, फोडपाचे प्रयत्न करूं. हे जे पळय सरकार आसा ते साम दाम दंड भेद तांची रणनीती दिवन आमच्या लोकांक फोडपाक सोदता. हे सगळे परिस्थितीचेर मात करून आमी आमचो गांव सांबाळटले हो निर्धार आमी जेन्ना पक्को करतले तेन्ना म्हाका दिसता सुभाष शिरोडकर खंय हे भारतीय जनता पार्टीचे गोंयचें सरकारूच सोडटू, इंडियेचें समज म्हणटा भारतीय जनता पार्टी सरकार आमच्या फाटी लागले जाल्यार आमी तस निमस जावचे ना. त्या खातीर आमचो एक सगळ्यांक उलो आसा की तुमी एक रावात, एक संग रावात आणि हो विजय जो पळय आसा बेगीनच येतलो. कितें पुरूस मारूं सांगा आनी तेजूच ताणें दाखयल्लें आसा ते तो हो काको कोण रे तो ना हो रे तो कॉन्ट्रॅक्टर रे तो दुकड्याची गाडी बंद पडली. ते मशीन JCB आले ते खंयचे ते तेही बंद पडले आणि तेच जातले म्हणून जेन्ना राखणदार तुम्ही हात घालतात तेन्ना तुमचो सफाया हो शुवर आसा हे सांगपाची गरज ना. देव बरें करूं. आज महाशिवरात्री सगळ्याक परबी हांव बांदोडेच्यान आयल्लो. म्हाजें नांव राजू बांदोडकर. हांव एक पंच मेंबर म्हणून आसा. आज गोंयचे राखणदार म्हणून जे कोण आसा ताणें आज सगळा उलो मारलेलो आसा आनी एका उल्यार आनी एका फोनाचेर आमी सगळे एकठांय जाल्ले आसा. कित्या खातीर जे तुमचेर आज प्रसंग जो घडला मिराबाग हो असो घडचो न्ही. तुमी पळयलें आसतलें चिमला मेळावली सारकेले बाकी सगळे गोंयभर जे प्रसंग जाता ते बारीक समाजाचेर जाता. कित्याक जाता तेणी सगळं टार्गेट केल्लो आसता गांवांनी. आज गांव खंय आसा, गांव आज सगळे शांत आसा म्हणून तांकां खबर आसा. सिटीन काबार केलें तांणी, गांवांत ते उठले ते काबार करपाक उठल्या. कारण सगळे कितें आसा कोण कोण मंत्र्याचे कोण आनी कोणाचे म्हणटा आनी ओगी रावता. थंय तेणें हात घालपाक सुरू केलो. तर हांव एकूच मागतां की तुमी ठामपणे उबे रावात. कारण कितें आसा तेणी पळयल्लो आसा की फूट घालपाक कितें आनी कितें करपाक तुमी केन्नाच तुजे फूट पडपाना आनी ठामपणे तुमी उबे रावतले. हे एक तुमचे कडेन मागणें आसा. आनी राखणदार गोंयचे राखणदार म्हणून आसा न्ही आनी सदांच उलो करीत न्ही तुमच्या फाटल्यान सदांच रावतले आनी रावत रावतले जो पर्यंत तुमकां न्याय मेळना तो पर्यंत सदांच आमचे तुमचे बरोबर आसतले. धन्यवाद. You are destroying nature for your benefit. हिंगा तुम्ही इदवास करपा उठले फकत नेचराचो आणि कम्प्लिटली डिस्ट्रॉय इन सेन्स लायक काबार करून उडयला. नॅचरल हॅबिटंट म्हूण आसता, इकॉलॉजिकल बॅलन्स म्हूण आसता तेंय बी तुमी काबार करून उडयला. जाय ते स्पिशीज आहाय जावं ती बर्ड्स दाखली शेवणी आमकां एक टायम आसलो आयको येताले रोडटाय ती बी. आतां गांवचो लोक रोडटे आयको येता. आं निस्तीं आसतालीं ती आनी उरलें रे बारीकसो जीव जो आहा एकमेकाचेर डिपेंडंट आसलेलो उरला. आमगे एक टायमारू गांदोड आनी कोण हें बी दिसती पडटालें. आतां ते कोण दिसती पडनाय. आतां तुमचे सो गांदोड दिसती पडटाय. आं गांव काबार करपा येयले. गांव काबार न्हू तुमी इदवास केला गांवाचो. म्हाका दिसता एक पाट चिंतूंक गेले मरे तुमी हे बेस्ट ते प्रोजेक्ट नांवा लागून हाडटाय जाल्यार म्हाका खबर ना. टेंडर पास करून 200 कोटयांचो 500 कोटयांचो 1000 कोटयांचो आतां त्यो कोटयो खूंय मेळटाय त्यो तुमकां आमकांय जाल्यार खबर ना. कित्याक गरीब लोकांक कोटयो म्हणटाय त्यो चलनाय. आतां तुमी खूंय सो कलेक्ट कोताय त्यो आमकांय खबर ना. तुमी खूंय सो साक ते बोन हाडटाय तेय आमकां खबर ना. कित्याक ते आमचे जे सादारण मनीस आहाय न्हू तेंचे बाड्या ताड्याचे देखून ते पडना आनी हें उदकूय ते तेंच्या ताड्यार पडपाना. बट म्हाका दिसता जेन्ना हे जे तुमी सँक्शन कोत्ताय चोय हे देवळ प्रोजेक्ट ते नांवाक सँक्शन कोत्ताय खबर लोक प्रोटेस्ट कोत्ताय म्हूण जाणाय तुमी गांवांनी लोकां हेसोले प्रोजेक्ट नाकाय म्हूण तुमी जाणाय. हाल ते रेडी प्रोंत रावताय ओपोज करपाक. द मुमेंट यू प्रपोज इट टू द पीपल ऑफ दोज पर्टिक्युलर विलेजीस वेर दे डोंट वॉन्ट पीपल ओपोज. यू ऑल नो. मागीर तुमी सांगतले उनके कोट्यो हिंग मोळ्याय म्हूण त्यो एक्चुअली तुमगे बोल्सां वयताय कित्याक तुमी जाणाय आमी ओपोज कोत्ताय म्हूण. तुमी पर्पजली हाडटाय नांवां हाडटाय की एक कोट्यान पयसो तुमगे बोल्सां घालपाकू. कित्याक एक कोडे खंय 25 कोट्यो मोडल्यो चिंबेलच्यो तेच आजून देसू हिशोब ना. आतां हिंकितू कोट्यो मोळ्याय तेजो हिशोब आमकां ना. कित्याक हिंग होणोन तुमी ते सायडी होणो पावले ते सायडी होणोन येदो मरे अशें करून होणटाय चोय तुमी शेत बेत होणलोली न्हू येदो शेत नियोन जाता आसलोली आनी लोकां पोटां कितें पोटा आसलोलें.
तुमचे असो रस्तात तर मेळे न्हू तुमकांय सोडपा नाही मरे आणि हे आमदार हाय ते बोटिंगा टायमार बरे पावताय मरे तुम हुंय हाय थिंगसो न्हू कोणशा देरा जोनेल सोदून काटाय मरे तुमी लोकांक गेली आणि सपोज घरां तो लोक ना जाल्यार तुमी तिका न्हिदोन देखून रावताय तांकां कन्विन्स करपाक वोटिंगाक हा आता पावनाय मरे तुमी उल माताय मिडिया चोयनाय बाब तुमी सोशल मिडिया नाही तुमचे केस कितें मूळ जाल्यार रोखडे अरेस्ट करपाक पावताय तो तुमी आतां इतू लोक बाबड मारतो आवाज कानाचे पडना हे आमदारांकू एकलोय पावलो ना मरे वोट कोणा मानाळ गो तुमी हा? आता वोट कोणा मानाळलो कोमोड हुंय हा हे हुंय गेल कोमोडू हे कित्या पावलो ना अजून देखून हा मागोता सरकारा कडेन जेन्ना लोक ओपोज कोता हे सोले प्रोजेक्ट नाक म्हणू नाकाय आणि मागीर आमकां गांदोड जावपा पडटा तुमकां आवाज दिवपाक नाकाय मुळे प्रोजेक्ट सो कायंडली स्क्रॅप सच प्रोजेक्ट्स थँक्यू म्हजें नांव प्रसाद हरमलकर आमी येयल्या दिवाडे गांवांत साकून दिवाडे आमचें ल्हानशें जुंयें हांव आनी आमचो रॉकी जाण येयल्या रॉकी एक आसा सो आमी सगळ्यान पयलीं आयज जे लोक सगळे पळय ठाम धरून आसा तांकां सगळ्यांक परबी दिता तुमी अशेंच ठाम धरून रावा आनी ह्या सरकाराची मान बागोवपाचें काम तुमीच करपाक जाय आमी येता हांगासर आमी तुमकां हेल्प दितले आमी आसात तुमचे बरोबर ना अशें न्हू पूण जेन्ना लोक एकठांय जाता जेन्ना लोक बरोबर रावता आतां कितें जालां फिदोलान आनी रामान सांगलां ते प्रमाणे हे पळय मंत्री तुमी एकठांय करून दिते वेचून हाडलेले तांकां एका म्हाका दिसता इलेक्शनाच्या टायमार फ्रेंडा मदीं हांगासर झगड्यो चड जाता कित्याक असले नालायकांक इलेक्ट करून हाडपाक आनी ह्या नालायकांक तुमी जेन्ना इलेक्ट करून हाडटा पळय तेन्ना आयज एकलोय नालायक हांगासर दिसती पडना जेन्ना लोक हांगा रस्त्यार येयल्या लोक हांगा बोबो मारता पळय तेन्ना कोणूच येना तुमी इलेक्ट करून दिता सगळ्या मंत्र्यांक आनी ते मागीर आपल्या बंगल्यांनी बसून मजा मारता आनी लोकांक हाडटा रस्त्यार आज ह्या लोकांनी कोणेच ह्या पंचायतीन कोणेच रिक्वेस्ट करूंक ना प्रोजेक्टाचो जावं उदक कमी पडटा उदक केलां तुमी कोणेच रिक्वेस्ट करूंक ना जाल्यार हे कोणाच्या गरजेक लागून तुमी करता म्हाज्या जाल्यार हिशोबान दिसता की ही हांगासर तुमचें उदीक गांवचें उदीक हाडप आनी व्हरोन व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टांक ते हें करप म्हाका दिसता कोणें सांगलां ते प्रमाणे हांगासर पायपां ऑलरेडी ले केली खंय अरे लोकांचें तुमी उदीक व्हरता लोकांक सांगा तरी बाबा तुमी कितें खंय व्हरता कितें करता तुमकां कितलें उदक मेळटलें बापायचो फात हो हांगासर काडटा काडटा तुमी व्हरता पळय तें हें सारकें न्हू आनी लोकांक सगळें तथ्य आसा कितें पळय तें सगळें सांगलां लोकांनी आतां 4-5 दीस जाले आमचे गांवचे भाव हे सगळे झगडटात हांगा थांब धरून बसलेले आसात म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आसा तुमकां आनी हे शेजारच्या गांवांक गांवच्या लोकांकूय एक आसा बाबा आयज कितें करतले तुमच्या भितर सगळो एकवट आसा तो पळयतले आनी हे मंत्र्यांची एक मेन इंटेंशन तेंचें आसता तुमच्या भितर कशी फूट घालपाक येतले तुमच्या भितर हांगा तुमकां डोनेशन दिता हांगा थंय दिशन थंयच्या सायडीक रावा थंयच्या पांयां पडटा तुमचे कडेन सगळे जावन एकठांय रावा सगळे गांव एकठांय करा जाल्यारूच त्या सरकाराची मान बागवतली जे दिसा तुमी फुट्टा ते दिसा तेंची जैत जातले त्या खातीर मागता सगळ्या गांवांनी हे सगळे 3-4 पंचायती आसा सगळे लोकांक उलो मारता हांगासर ह्या तुमच्या गांवां बरोबर भावां बरोबर भाव भयणी आम्हाला दुःख लागता आयज शिवरात्रेची भयणी आमच्यो आसा पळय त्यो हांगासर घरांची हें सोडून हांगासर येवन बसलेली आसात सगळे भाव बाबडे शिवरात्रेक मागता आयज ह्या शिवरात्रेच्या दिसा हे जे लोक जाले ह्या शंकराक महादेवाक सांगता मागणें करता हेंचे हे मंत्री कोण आसा मिनिस्टर ऑफ CM कोण आसा WRD कोण आसा त्यांच्या मनान घाला साहेबा की हांगासर लोकांक हे नाका हे तुम्ही करू नाका आनी निमाणे कडेन हांव फक्त एकूच विनंती करता सगळ्या गांवच्या लोकां कडेन तुमी एकवट मातसो थांब धरा प्लीज एकवट नासतना कांयच जावचें ना आमी तुमच्या बरोबर आसा आमी खंयसर उलो मारल्यार येतलेच रामान एक दीस सांगलें यार आमी येता आमी हांगासर
जाय जाल्यार तेका रामान सांगलेल्या भाशेन आख्खो गोंय एकठांय करून हाडूंक जाय जाल्यार हाडुया हांगासर, पूण तुमचो एकवट हांगासर मातसो फोडूंक लावनाका. ते मंत्री सगळे धांवन येतले, धांवणून घाला हांगासरले. आनी हे तुमी म्हणटा पळय ते कमळ म्हणून केलां पळय, हे कमळान जाल्यार आख्खे गांवची न्हू आख्खे देशाची विटंबना करून सोडलेली आसा. मागता तुमचे कडेन दुसरे फावट हांगा फुड्यान येयल्यार धांवणून घालतले तुमी. तुमच्या घरांनी येयल्यार ना रे बाबा पुता करी जाल्यार धांवणून घालतले, जाल्यारूच ते बूथ शिकतले. देव बरें करूं. मिराबागचो लोक कित्याक लागून असो विरोध करता पळय, येदो व्हडलो प्रोजेक्ट तेंच्या गांवांत येता तेन्ना, कित्याक इतले 280 कोटी मोडटा तेन्ना कितें तरी बरेंपण आसूंक जाय म्हणून ह्या गांवांत. पूण आतां तांकां मेळोन आनी तेंच्या कडेन उलोवन अशें कळोन येयलें की हें बरेंपण न्हू, पूण तेंचे आहा पळय ते पाड घालपाक. आतां आसा त्या प्रमाणे ही नदी आहा आनी नदीच्या समोर ही सगळीं घरां आहा. आतां तांकां आजून पासून सांगूंक ना कितले उंचायेचे हो भांडारो येता काय डॅम येता पळय तो. सो तांकां सगळ्यांक काडकान दवरल्या. सो तांकां खबर ना कितें जाता पळय ते स्वताची आपणाची स्टडी करून तांकां आतां अशें कमोन येयलां की हे बरेंपण कांयच ना म्हणून. ही तेंची पिळगेची जे हे ऑर्चर्ड बी आहा ते पाड घालपाचे बुडोवन आनी घरां आहा ती बुडोवन उडोवपाची. आनी टायडल वेव जो एक्शन आहा ह्या न्हंयेक तोय पाड घालपाचो. सो तेंच्यांनी थाम डिसिजन घेतलां की हो प्रकल्प त्यांच्या बऱ्याक न्हू पूण तेंचे पर्यावरण आनी तांकांय पाड घालून उडोवपाचे. सो आमचो पुरो सपोर्ट आहा तांकां. आनी आमी मागता सरकारा कडेन की हे फटोवन असले प्रकल्प हाडीत रावला आनी लोकांक आतां बुद्धी येयल्या आनी लोक आतां भायर सरत आहा. आनी पार्शियल चेक करनाका लोकांचे. प्लीज विड्रॉ दीस प्रोजेक्ट. हांव सांगपाळ म्हजें नांव फ्रांसीस कारवालो, हांव उगेचो. ही न्हंयेत पळय उग्यासान येता, जुनासान येता. जुना स्टार्ट जाल्या, जुनासान उगें येयल्या, उगें एक बांदार बांदला, दाबल्याडेन बांदला आनी शेतकारांक उदक दीत म्हण गेल्लें. शेतकारांक आज उदक मेळना आनी मेळना तें पयर तुमकां तो कोण हे येयलो पळय हिंगा तेका हांवें तेसा फोन केला. तो म्हणटा उदक दिवपाक तुमकां जायना, बांदार बांदून उदक दिवपाक जाल्यार पंप तांकां चलनाय. दुसरें दाबलेवाडीची जमीन सालावले डेमा सायडी 40 घर बांदलें. भारतीय सरपंच तेणें दिलें. दाबले जमणी तर घर बांदताय जाल्यार कितें उरलां? आं दाबलेवाडी जमणी तर घर बांदताले आनी कितें उरलें तुमगेलें? आं सुभाष शेवडकर सांगता तूं मिनिस्टर आहा, तूं हालयो आनी सांग हांव फाल्यां कंप्लेन दिता खंय सुभाष शेवडकर दिता व्हरोन ती पळय घर मोड जाल्यार तुका वालो दिता. ती दाबल्यावाडी मारलें ती. बरें देव बरें. आनी कितें म्हणून उलयतले हेंचेर? आयज वालोर दिता तुमकां. जो प्रसंग गांवाचेर येता पळय ताट मानेन जर आमी ते राजकारण्यान कुशीन जर उबे जर रावले आमचे जीत कोणें व्हरूंक शकना. आयज वालोर कित्याक दिता तुमकां? ते पट्टे घालपाचे तुमी सोडलेले आसा. तशेंच बाकीची जी बायलां घरा बसल्या पळय तांकांय सांगता आयज ते पट्टे जर काडून तुमी जर भितून उडयले कचऱ्यान जाल्यार हे गांवाचेर हे संकट येवचें ना. आयज आमी जे हांगा इतले पयस जर हांगा येयल्या पळय तांकां हांगा थंय नाचचें पडचें ना. आनी हे राखणदारांक खंय तरी हांकां अरे लस तरी दवरा. सरकार करडयला तुमी म्हणटा आमी हें बरें करता ते अंत्योदय आनी कसले भाशा उलयता. आमी म्हणटा इतले डेव्हलपमेंट केले, हें डेव्हलपमेंट रस्त्यार हाडले लोकांक आमच्या गोंयच्या. आयज मातशें तरी लस धरूंक जाय. 3.5 वर्सां जालीं हांव बोब मारता रस्त्यार. खंय तरी लस धरा. आयज तुमचेरूय पाळी तीच येयली जशी बोमान जाल्या बोमा गांवचो. जेन्ना प्रोसेस दादागिरीन तुमी समजलेले गोंयकार न्हिदल्या म्हणून, गोंयकारांक तोंड ना म्हणून. आयज गोंयकारांनी दाखोवन दिल्लें आसा गोंयकार उलोवंकूय शकता आनी हातूय दाखोवंक शकता म्हणून. आनी हो हात आमी आयज एकठांय जाल्ले आसा गोंयकार ते दाखयतले सरकाराक. आयज जर आमी आयज हांव पळयता हो प्रसंग आयज कित्याक येयला आमचेर? आयज तिनूय वाठारान जर पळयलें तेणी आमकां ग्रांटेड धरल्या. तिनूय कमळाचे बरोबर मगे. जेन्ना हो भ्रम मोडटले पळय आमी तेंचो आनी तांकां आमची भिरांत दिसतली तेन्नाच गोंयकाराचे जग जातले. जे आमकां ग्रांटेड धरल्या पळय तेणी अरे कितें करतले आमचे सगळे आमचे पट्टे घालून आमच्या फाटल्यान येता. आयज बसतले इलेक्शन येयलें म्हणटच मतां आमकांच मारतले. हे भ्रमान ते आसा म्हणून आयज आमकां रस्त्यार येवचें पडलें. प्रत्येक गांवांनी प्रत्येक तुमी केन्ना पळयल्लें अशें रस्त्यार येवन लोक बसलेले केन्ना पळयताले? कितलेशेच सरकार येवन गेले. फाटल्या सरकारांनी हे मुणकारांक कितें तर हक्क दिल्लो.
हे सरकारान हे भाडकारांक हातीन धरून ते सगळे आमचे काढून घेवपाचे हे षडयंत्र आसा. हे जे प्रोजेक्ट येता आमच्या खातीर, तुमच्या गांवान येयला तो प्रोजेक्ट तुमच्या खातीर ना, कोणाचे तरी बिल्डराचे आनी खंयच्या तरी भाटकारांक फायदो करपा खातीर हे प्रोजेक्ट हे कमिशनाक खाता आनी आमकां फोंडान घालता. आमी सुशेगाद जातले गोंयकार. आज प्रत्येक गोंयकारांक खास करून आमी बारीक लोक, बारीक समाजांनी सगळो ST OBC सगळो जो बारीक समाज तोच आयज रस्त्यार दिसता तुमकां. प्रत्येक गोंयान जर पयलो आसतलो तोच समाज आहे. ह्या सरकारान ह्या लोकांक आयज रस्त्यार हाडले, ही लज खरी तांकां दिसपाक जाय. हे पयलीं केन्नाच पळोवंक नासले, ते आयज आमकां पळोवंक मेळटा. अजुनूय हांव म्हणटा सुदरा, नाल्यार तुमचे गोंयांच्यान धांव मारपाचे दीस पयस ना. की आमी राखणदार आनी आमी हे गोंयकार आयज जे उठलेले आहा तुमकां दाखोवन दितले. आमकां ग्रांटेड घेवं नाका. हे गोंयकार सुशेगाद आसोसर सुशेगाद आसतले आनी जेन्ना पळय उठटा तेन्ना तुमकां कळटलें गोंयकार कितें ते. हांव सबंद गोंयच्या लोकांक सांगपाक सोदतां, आयज जर बरें कोणाचें चल्लां जाल्यार ते रियल इस्टेटीचें बरें चल्लां गोंयांत. आमी वचत त्या गांवांत पळयता थंयसर डिस्ट्रक्शन चालू आसा, गांवाचे गांव पिड्ड्यार करप चालू आसा. आनी हे गांव कित्याक पिड्ड्यार जातात जाल्यार आमी पळयता तरी बिल्डर लॉबींची नांवां वयर येता. सांकवाळे सारकिल्ल्या गांवांत आमी पयले भुतानी सारकिल्लो एक बिल्डराचें नांव येयलें. कारापूर सारकिल्ल्या गांवांत आमी पयले वासंती सालेलकर तिका जिवंत शॉक लावन मारले, तर ते कोणाक लागून लोदाक लागून मारले. आनी गांवांत जर विचारलें जाल्यार आमच्या गांवांत प्रोजेक्टूच येयना म्हणटा. पण आमी इंटरनेट हेचेर प्रेस माध्यमांचेर हितून मिडियाचेर पळयता की तेंचे एडी चालल्यो आसा. लोदाचो व्हडलो प्रोजेक्ट येता, स्विमींग पूल दाखयतले आनी कितें कितें हें सगळें चालू आसा. सो अशे तरेन कितल्याशाच गांवांनी आनी ह्या सुद्दां गांवांत जो बांदारो येता तेज्या फाटल्यान सुद्दां आमकां दिसता की खंय तरी ही बिल्डर लॉबीच आसा. आनी हे बिल्डर लॉबी खातीर हे सगळे पॉलिटिकल रिप्रेझेंटेटीव आसा ते काम करता. आयज जर तुमकां खरेंच गोंयकारांचें जर बरें करपाचें आशिल्लें जाल्यार तुमी गांवांनी येवन विचारतले आसले शेतकाऱ्यांक तुमी शेतां कित्याक रोवपाची बंद केली. गांवांत मानश्यो बांदतले आसले, गांवांत तुमी बांद बांदतले आसले. ते केन्ना येयला म्हाका हांवें जाल्यार आयकोना. सरकार तुमच्या दारीच्या माध्यमांच्यान केन्ना हो प्रश्न विचारला कित्याक शेतां रोवपाची बंद केली काय म्हणून. खरेंच जर तुमकां गोंयकारांचें बरें जावपाचें आशिल्लें जाल्यार तुमी लेबर लॉ जो आसा तो सारको जाग्यार घालतले आसले. आयज आमी पळयता आमचे पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरगे 10,000ची सर्विसे खातीर तळमळटा. आनी बाकीच्या इतर स्टेटींच्यान येयल्ले लोक तांकां कशे तरेन लेबर कशें ट्रीट करता पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरग्यांक, अशें ही जे चित्र आसा ते गांवांनी चालू आसा. खरेंच जर तुमकां गोंयकारांचें बरें करपाक जाय जाल्यार अशे तरेन बरें करा. असो नेचर डिस्ट्रॉय करून जेणे करून आमच्यो फुडल्यो पिळग्यो हितूंतल्यान सामक्योच गांवाचे गांव पिड्ड्यार जातले हें जावंक दिवं नाका. आनी दुसरी एक गोश्ट म्हाका सांगन दिसता, आयज आमी पळयता की गांवांत जर शेत रोयतले जाल्यार कुदळ मारतलो जाल्यार 10 वांगडी एकठांय येवन तो गांवाचो न्याय करताले. आनी ह्या गांवचो न्याय आयज बिल्डर लॉबी करता. तशें आमी गोंयकारांक ते जावंक दिवंक फावना. आयज हांव खरेंच ह्या गांवच्या मिराबाग गांवच्या लोकांक सगळ्यांक वालोर दिता आनी खास करून महिला ज्यो हांगासर आपलो गांव वाचोवपाक उबी रावल्ले आसा तांकांय हांव वालोर म्हणटा. आनी फाल्यांसर मिराबागच्या लोकांनी जर आमकां उलो मारलो जाल्यार आमी एका उलोवर तेंचो गांव वाचोवपा खातीर आमी आसतली. तशेंच सबंद गांवच्या गोंयच्या लोकांनी विचार करपाक जाय की आमी गांव वाचोवपाची आमकां गरज आसा. बिलबतिकलो पोरोचो आमी एक ग्रूप केल्लो राखणदार म्हणून आनी आमच्या रामान ते सगळे 2018 आमकां वांगडा हाडलेले. तेन्ना 2022 इलेक्शनाकूय आमी चिंतलेलें कितें करपाक गोंया सेव करपाक. कित्याक तुमी जाणून वेता ती सगळें सारकें चलोना आनी वेता ती हो गव्हर्मेंट आहा तो सगळें पाड घालता. कांय सारकें चलोना ह्या गव्हर्मेंटान. पण रामाकूय ताणें एक राखणदार प्रोग्राम केल्लो ताका मार्ची आदले दिसा आनी ती ताका एटॅक केल्लो ताणें ताजी नांवां काडलेलीं तूं गोंयचो राखणदार आनी ते सगळे एविडन्स आसा पूण ते इन्वेस्टिगेशनूय चलोना. पूण म्हाका एक बरें दिसता की जस्टीस मेवतलीत मेलावली लोकांनी दाखोवन दिलें फाटीं बायलांनी चड करून की पावर डेमोक्रेटीक पावर कितें पळय तो आनी आमचें कॉन्स्टिट्यूशन आमकां दिला तो हक आमचो. आनी आतांय आमच्या तोयार लेक इशू चिंबेल लोकांनी सगळे एकठांय जावन तोय म्हणजे जीक जाली तांची न्हय विक्ट्री जाली आनी गव्हर्मेंटान तो प्रोजेक्ट काडलो थिंचलो. म्हणून एकूच मागता तो प्रोडक्ट जावंक फावना गोंया खंयचो थंयच्याच विलेजीन जावंक फावना. कित्याक असले इन्वेस्टमेंट ते हाडटात तांतले ते 50-60% खातात ते लूट मारपाक. हे प्रोजेक्ट हाडटात ते लूट मारपाक आनी कांय ना.
काय कोणाचें बरें करना ते आपणाचीच बॉल्सां भरूंक सोदतात. हे प्रेझंट गव्हर्मेंट आहा पळय तो असलो गव्हर्मेंट आय एम 60 नाव ऑलमोस्ट सिनियर सिटीजन 61 असलो हांवें केन्नाच एडमिनिस्ट्रेशन पळोवंक ना. इतलें थर्ड क्लास आनी सगळी चोरी आनी कांय ना. पूण आतां 2027 लागीं पावला आनी म्हाका दिसता आमी सगळो एकवट धरून चड करून आमच्यो बायलो आमची भुरगीं आमचे यूथ फुडें सरून ह्या गव्हर्मेंटाक नाकडो करून उडोवपाचो. आनी गोंय आमच्या गोंया युनिक हिंदू मुस्लीम कॅथलीक सगळे आमी वांगडा आमचो कॉमन सिवील कोडूय आमकां सांबाळटा. हे सगळें आमी मनान दवरून कितें फुडें वचूंक जाय. असले प्रोजेक्ट खंय येता ते लोकांक बरें करिना सगळे असले प्रोजेक्ट आमी विरोध करून भायर मारपाचे. आनी ह्यो मागता गोंयकारांक 2027 म्हाका दिसता इलेक्शनां मातशी बेगीन जावंक शकता. 26 ती आमची युनिटी दवरून आमी बरे मनशाक न्यू सगळे 40 फेसीस न्यू हाडपाचे ह्या फाटी. आदले कोणूच नाका आमकां सगळे न्यू ते मागता. थँक्यू. हर हर बायदेव महाराज की श्री बायदेव महाराज की बायक देवाचा आज ॲक्च्युली महाशिवरात्री आणि हेज्या निमतान हांगासर पयले फावटी हांव ह्या गांवांत पावलो. देवाचे बुलावणे आशिल्ले, देवाचे आपोवणे आशिल्ले आनी म्हाका दिसता की आज शंकर आनी पार्वती हे जितले हांगासर जमिल्ले आसात पार्वतीच्या रुपान बायलां भायर सरली आसात, शंकराच्या रुपान आमी दादले भायर सरलेले आसात. आनी हे गांव वाटोवपा खातीर आमी पावलो फाटी घेवपाचें ना. एक गजाल सरकाराक सांगूंक सोदता, जे सरकार हिंदूच्या नांवान हिंदूच्या देवांच्या नांवान वोट घेवन प्रत्येक इलेक्शनाक निवडून येता तांकां हांव तुमकां विचारूंक सोदता, हो देव जो आसा पळय हांगासर हो तुमचो न्हू, हो तुमचो देव न्हू. शंकर राम हे सगळे फक्त इलेक्शनाचे 5 दीस पयलीं तुमकां याद जाता. आनी जेन्ना तांकां तांची सेवा करप आसता त्यांचे स्थान आसता ते ड्रिश्ट जाता तेन्ना तुमी खंय आहा. तेन्ना आमी साधूचे आमचे नागा साधू बाबा आनी बाकीचे जे लोक तेन्ना त्या लोकांनी भायर सरपाचे. इलेक्शनात आमी ड्रायव्हर तुमी रामाचो देश म्हणटा मरे. रामाचो देशाच्या हेतून शंकराचे प्लेस ना. आयज हांगासर शंकराची पुजा जाता आनी तुमी खंय आहा. आज म्हाका जाल्यार दिसता हे सरकार फक्त देवा धर्मांक मुखार काडटा आपले वोट बँक पॉलिटिक्साक लागून. खरो वोट बँक पॉलिटिक्साक लागून ते मुखार काडटा. आनी आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार सगळे 3 नदी जमता तेन्ना हांगासरले हेतून सगळे जमता 3 नदी एकठांय जाता आनी तेका संगम म्हणटा. आनी आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार ह्या संगम नश्ट करपा लागून व तुमी मुखार सरलेले आसात. आनी ह्या सरकार म्हणटा की आमी तुमकां प्रेझेंटेशन दाखयतले. कसलें प्रेझेंटेशन दाखोवपाक जाय. तुम्ही जो कालचो प्रोग्राम केला पळय कसलो प्रोग्राम तो प्रोग्राम केला तेंच्यांनी महाशिवरात्री. खरं म्हणटा तुम्ही हांगा येवन पळोवपाक जाय आसली. देवाचें दर्शन तुमकां हांगा मेळटलें आसलें. गांव कसो वांटोवपाक जाय हो नदी ही माय कशी वांटोवपाक जाय 3 नदी म्हणटा ही कशी वांटोवपाक जाय तुमकां हांगा मेळटलें आसलें. म्हळ्यार आज एक गजाल सांगूंक सोदता सरकाराक आमी प्रत्येक फावटी उलयता तुमचे कडेन प्रत्येक क्रिटिसायज करता पण एक गजाल तुमकां सांगूंक सोदता. बाबा हांगासर आसा आमी आयतारा बरोबर न्ही रातचे ना शेनवारा रातचे होमकण घातलेले आनी थंय आमी मागणी केल्ली. अक्षरशः तुमकां सांगता खापरेच्या परवरी खापरेश्वर देवाच्या वडा सकयल आनी अक्षरशः तुमकां सांगता रडलेल्या भाशेन उदक पडटालें सकयल बरोबर न्ही. रडलेल्या भाशेन उदक पडटालें सकयल. आनी दुसरे दिसा जेन्ना सगळे लोक गेले आमी सगळे आमच्या कामाक गेले दिसले की आतां रक्षण करतले म्हणून. दुसरे दिसा तेंच्यांनी शेवाळ हाडून भायल्या मनशांक शेवाळ हाडून ताका थंयसर उखल्लो तेंचा थंयसर. तुका एक गजाल सांगता एक मंत्री ताज्या बायलेचो हात मोडलो. फोटो हांव दाखोवपाच्या टायमार दाखयतलो हांव. बायलेचो हात मोडलो अक्षरशः हात मोडलो एक्सिडेंटान. लक्षांत घेयात हे सिग्नल तुमकां दाखयले तरी सुद्दां तर तुमी हालना न्ही जाल्यार मागीर फुडलें भोगपाक तुमी रावात. आमचे कडल्यान वायट घेयनाका भुरग्यां कडल्यान बाळां कडल्यान तांकां रस्त्यार हाडून तेंचे वायट घेयनाकाच. कित्याक आज हे भोगपाक तुमकां पडटलें. आमी तुमकां श्राप सोडिना पूण हे जे करता पळय तुमी इस्पा भायर करपाक लागलेले आसात. इस्पा भायर गेल्ले आसात. सो हांव रिक्वेस्ट करता ह्या सरकाराक तुमचे अरिश्ट येवच्या पयलीं तुमचे वायट जावचे पयलीं हे प्रोजेक्ट आहा पळय तो विड्रॉ करा. हो प्रोजेक्ट विड्रॉ करा. तुमकां आनी कांय मागना. हे लोक फक्त मागता हो प्रोजेक्ट विड्रॉ करपाक. पण तुमी जे कितें केल्लें आहा पळय ते तुमकां आयज सोंसना. म्हाका दिसता की आज हे गाराणे जे घातलेले आसात तेंच्याय गांवांत घातला हांगासरूय घातला. गाराण्यांक तर मानता जाल्यार तुमी हो प्रोजेक्ट फाटी घ्या. जर तर गाराण्यांक मानना तुमी दुसरो इवल फोर्स जाल्ले आसात
ओके जाल्यार तुमी तुमचे म्हणणे पण एक गजाल आमी सांगूंक सोदतले ह्या गांवकाराच्या वांगडा देव आसा ह्या शिमेवयलो राखणदार आसात आमचो शंकर आसात शंकर देव आसात आनी हे सगळे देवस्थान जे आहा पळय तेंच्या वांगडा आसात आमी इल्लो इंच सुद्दां गांव सोडून दी इल्लो इंच सुद्दां हो जागो भंडारा खातीर दिवचो ना आयज आमी मुद्दम हांगा सांग्यार संगमपूर जो एक अशें ह्या जाग्याचें म्हत्व आसा जो सांगे हो तालुको आमी म्हणटात एक तालुको सांगे हें नांव ह्या संगमपुराक लागून हांगसरल्यान पडलें आनी आयज खंय तरी सरकार येवन हेंच आमचें खंय तरी अस्तित्व जें आसलेलें आमची जी हिस्ट्री जी आसा ही खंय तरी नश्ट करपाक खंय तरी हांगा मुखार सरलेलो आसा ह्या जाग्यांची ह्या आमच्या भाटांची ह्या आमच्या गांवची हांकां कांय स्टडी नासतना हे हांगा येवन बंधारो आनी आमची ही न्हंय काबार करपाक सोदतात अरे तुमकां हांव इतलेंच विचारता ही जी देवळां आमच्या न्हंयक आसा ही जे बुडोवपाचो तुमचो सामकोच बेद आसा आमचे जे राखणदार आसात आमचो पुरुश मारू आमचो कार्यामरा मारू अशे कितलेशे देव आसा हांकां सगळ्यांक तुमी बुडयतले म्हळ्यार तुमची स्वताची पोटां भरपाक हे आमचें सगळें नेचर नश्ट करपाचें आयज आमचे हे सगळे जे लोक सांग्या वयले हांगा एकठांय जाल्ले आसात आनी तेंचो जो आमकां पूर्ण पाठिंबो मेळ्ळो आसा आयज आमचें स्ट्रेंथ डबल जाल्लें आसा आयज आमी मिराबागकारूच न्हू तर आख्खे गोंय आयज उठलेलें आसा आनी हो बंधाऱ्याच्या विरोधान मुखार सरलेले आसा आयज सरकाराक एकूच शिटकावणी दिता हो जो गोंयचो लोक जो उठला आनी जो सुशेगाद गोंयकार जेन्ना जेन्ना उठतात तेन्ना तुमची कशी फुटता ही तुमी मुखार पळयत रावात आयज ज्यो महिला भगिनी आनी जे आमचे जाण्टेले हांगा जमल्यात ते मिराबागाक जो बंधारो जावपा आसा तेजेर विरोध हाडपाक हांव आयज तेंचे सगळ्यांचे पयलीं हे संगमपुराक अभिनंदन करता ही शिवाजी छत्रपती शिवाजीची महाराजाची आमकां शिकवण आमचो अधिकार बहुजन समाजाच्या लोकांनी आमचो अधिकार फक्त झगडी करूनच मेळयला आमचो हक्क आमी फक्त झगडूनच मेळयला गोंयाक जे चल्लां प्रत्येक कडेन बारीक समाजाचो मनीस तेजेर घालो घातलो गेला हो जो सरकारान मिराबागाक बंधारो करपाचो जो प्लॅन केला आतां तो कोणा हाडून सर्वे करून खंयच्यान केला तो आमकांय खबर ना सादी जेन्ना हुंवार येता हुंवाराची जी झाडां येतात ती पोनां मुंगरून जो पावस वतकीर तेजेर जी खडी भरता तेजे उपरांत दुसरे वर्सा जे उदक वाडटा तेजो थाव आमकां खबर आसा हांवें काल एक बायट आयकली झेडपिली तो म्हणटा पयलीं जेन्ना ताका रिपोर्टरान खंयच्या रिपोर्टरान प्रश्न विचारलो तो म्हाका खबर ना एक रिपोर्टरान ताका प्रश्न विचारलो तेन्ना पयलीं गडबडलो अरे आवट्या तूं जनतेचो एक प्रतिनिधी तूं जेन्ना मिराबागाक जेन्ना आयलो आनी त्या लोकां मदीं जेन्ना बसलो तेन्ना तूं जनते मदीं आसा न्ही रे तूं विनय तेंडुलकारा विचारपा जाय हेका विचारपा तुका वोट मारलेले हे मिराबागकारान न्ही रे तेजी तुका अक्कल ना जाली प्रत्येक फावटी तुका जेन्ना मत जाय तेन्ना तूं लोकां दारां वतलो येदे व्हडले तुमी कोणा विचारनासतना जे काम करतात गांवांत गांवची लोकां विश्वासान घेवन करपा जाय न्ही रे तूं थोडो पयलीं तेंचे कडल्यान राजनिती शीक तुका कांय खबर ना राम हांगा जितो आसा रामाक भायर काडपी आमी मनीस परवरी तेणें आमकां तेंको दिलो आनी ते चॅलेंज केल्ले आमी 6 म्हयने भितर जे प्रमोद सावंतान रातची 3 देवूळ मोडलें काप्रेश्वराचें तेन्ना चॅलेंज केल्ली आमी सगळ्यांनी 6 म्हयने भितर थंय काप्रेश्वराचें देवूळ तेच जाग्यार बांदतले आनी तेंच्या हातान बांदतले बरोबर रामा बरोबर आनी तेंच्याच हातान बांदून दाखयले आनी त्या दोगांचे थंय हाडून दाखयल्ले आसा हो बंधार बिंबार आमचे कडेन सांगनाकात तुमी खेळटा लोकां कडेन सामान्य जनते कडेन सामान्य जनतेचेर समज घालो घेतलो जाल्यार आमी फाल्यां हत्यार घेवन उबी रावतले आनी तेजी जिम्मेदार फक्त तुमी आसतले आमी जनतेचे कैवारी आनी हांव मुळा पासून कोंडाजी पर्यंताच्या वंशाचो घराण्याचो आमकां शस्त्र घेवपाक आमकां व्हडली फरक पडना आमच्या जनतेच्या समज खंय विल्लेवाट लागली शेतांची जावं आमच्या संगमेश्वराच्या देवळाक
समज धोका निर्माण जाला हाजे पयलीं हांव झगडटालो हांगा आमची रिपोर्टर मुंदय बाब आसा ताका खबर आसा जेन्ना जेन्ना जेलेटीन घालतालो तेन्ना हांव झगडटालो आनी तेन्ना जेलेटीन बंद केल्ली तेजे उपरांत हांगा बियरी चलताल्यो तेंय बंद केल्लें हांवें PIक सुद्दां लेटर दिवन पळय हे सगळे जुमला अमित शाह जसो जुमला करता तशें हे सरकारा भितर जे सकल तेजी देखरेख करणारे कामगार आहा ते जुमलात आमकां जेन्ना लेखी दितली तुमी हो बंधारो हांगसरल्यान आमी सोडटात हांगसर आमी आनी बंधारो करपाना तेन्नाच आमी मान्य करतात तो पर्यंत आमचो लढो चालू आसतलो आनी हांव तुमचे सगळ्याचें अभिनंदन करता आयचो सगळ्यांत मोठो दीस महाशिवरात्रा तुमी ह्या संगमार आयले सगळे लोक एकटे जावन सगळे गांवचे जेंका दुखवला ते सगळे हांगा आयले संगमेश्वराचें दर्शन घेतलें आमी घराणें घातलें तुमकां एकूच उतर दिता फक्त 20 दीस भितर हेजो निकाल लागना त्या संगमेश्वराचें तुमी नांव घेनाका ह्यो 3 न्हंय म्हळ्यार आमच्यो 3 आवयो त्यो व्हांवतात कोणाक कसलो त्रास ना वयल्यान आमकां फायदो आहा ह्या न्हंयचो आमची भाटां बेसां आमचें देवस्थानां हें सगळें आमचें ही न्हंय आसा पळय ती आमची राखण करता कोणाक त्रास करना कोणाक बुडोवन मारूना पूण आज मिराबाग सारक्या एक बंधारो बांदून हो अज्ञान म्हणटा सरकार अज्ञान ज्ञान नाशिल्लो हे निसर्गाचें हे देवस्थानाचें हे न्हंयचें खंयचेंच ज्ञान नाशिल्लें एक आपली ताकती बळार पयशां बळार थंय एक बंधारो बांदूंक सोदता आरे पयलींच तुमकां आमी हांगसर धरण बांदून तुमकां उदक पावयले कडेन आसा मरे आनी हे न्हंयचे कुडके करून तुमी उदक खंय व्हरपाक सोदतात जाल्यार हें आमचें संगमेश्वराचें देवूळ आसा हुराक स्वता बुडटा पूण हे आख्या सगळे हेचे संवसाराचे हे वाठाराचें संरक्षण करता तशेंच न्हंयचे दडेनी जे आमचे देवस्थान आसा पुरुशी मारो आसा आमचो राखणदेव कार्यावळ मारो आसा हे जे राखणदार आमचे दडेनी बसल्या ते कित्याक बसल्यात ही आमची राखण करपाचे मनीस जातीचे हे निसर्गाचे भाटा बेसाचे राखण करपाक लागून बसल्यात आज तुमकां कोण अधिकार दिलो हे निसर्गाचे कुडके करपाक हे न्हंयची कुडके करपाक तुमकां कोण अधिकार दिलो तुमकां ताकद खंयच्यान येयली जाल्यार आज आमी आज 7 दीस जाल्या आमी धरणी आंदोलन घेवन बसल्यात सगळ्या गोंया काना कोपऱ्याच्यान एक्टिविस्ट येले कडेन आसा आनी आज हे आयचे गोंयचे हे राखणदार जावन आसा जे रामा काणकोणकार सारखे राखणदार जावन आसात हे गोंयच्या लोकां खातीर संरक्षण स्वताचो आपले बळी दिवपाक फाटी फुडें विचार करता असले राखणदार आसा आमचे मेळे कडेन आसा आनी आमकां ते आमची राखण करताय बी ते जाल्यार आमची जबाबदारी जावन आसा हो जो आतां बंधारो जावपाक येयला आमकां कसले कागदपत्र कोर्ट आमकां कांय नाका आमी स्वताच्या ताकदीचेर आमी स्वताच्या एकवटाचेर आनी स्वताच्या बळाचेर हे सरकारान नमती करून घेतले आनी हो आमी बंधारो हो ह्या गोंयांनी खंयच नाका आमी भायर दितले हो बंधारोच न्ही अशे कितलेशे आज रामाक काणकोणकार आहात ते खबर आसा की गोंयांत कशी खंयची ते हेजे नांवान लोकांच्या हिताच्या नांवान जे लोक हिताचे विरोधीचे बंधारे आसा हाडून सोडटात बंधार म्हणून कसल्याचे प्रोजेक्ट हाडून सोडटात तेणी विरोध केले कडेन आसात आज गरज आसा आख्या गोंयचे लोक एक जावन जे सरकार लोक हिता विरोधीचे प्रोजेक्ट हाडटले जे आमचे फायदे न्हू कोणाचे फायदे न्हू जे खंयचे तरी दिल्ली आनी खंयचे UP बिहार खंयचे तरी लोकां खातीर तेंचे ते पोट भरपाक तेंचे ते कल्याण करपा खातीर आज आमचे गोंयचे भुरगे वणवण भोंवता शिकल्या केल्या वणवण भोंवता आमकां नोकरी ना आज हे फॅक्टरी सारकी आतां वेर्णा म्हणा बेतोडे म्हणा हे शिरोडी फॅक्टरी आसा हेंकां उदक हेंचे पोट भरपा हेंचे कल्याण करपा आज तुमी आमची न्हंय हाडून आमची न्हंयची कुडके करून आवयची आमची कुडके करून ते उदक भरपाक सोदता तुमकां एक थेंब उसोरो दिवपाना हे आमची आवय आसा तुमकां तिका एक केंसा उसो हात लावपा दिवपाना आनी हात लायल्यार आज घराण घातले कडेन आसा तुमची बळ गेली काय जावना देव बरें कर म्हणटा आयज आमी सगळ्या गोंयकारां बरोबर सांग्यावेल्या सगळ्या जनतेक सगळ्या लोकांक महाशिवरात्रीच्यो उनुनीत परबीत आसतना आज दूख जाता की लोक महाशिवरात्री दिसाक अभिषेक करपाक बाकीच्यो देवाचे कार्य करपाक देवळांनी वयतात बाकीचे कडेन वयता आसतना आज ह्या लोकांक सगळे सोडून आपलो गांव वाचोवपाक आपली शेतां बाटां वाचोवपाक ह्या जाग्यार येवचे पडटात आनीक आंदोलनाक बसचे पडटात आयज 7 दीस जालेत हे आंदोलन चालू आहात कितलेशे लोक ह्या आंदोलनान बसतात कितलेशा ऑपोजिशन पार्टीचो एक्टिविस्टाचो तांकां सपोर्ट मेळ्ळो आयज बाब रामा काणकोणकर आमचे मदें येयल्ले आहात आमी तांचे सांग्यार स्वागत करता सबंद लोकांचें आनी आमी हिंगा येयल्यात सपोर्ट करपाक आनी सपोर्ट जाहीर करपाक कारण जो तारीपांटो आसतलो आनी ही एरिया जी आसतली ही सांगेच्या म्युन्सिपालिटीन पडटात आनी ह्या सांगेच्या नगरपालिकेचो एक नगरसेवक म्हणून आमचो पूर्ण पाठिंबो ह्या आंदोलनाक आसतलो आनी जरी कोणूय मनीस ह्या बंधाऱ्या खातीर हात मुखार घालतलो
आणि आमचो गांव नश्ट करपाक सोदतलो. ही आतां जात्रा जी जातात ही लोक वर्साच्या वर्साक उमेदीन करतात. त्या लोकांक ही जात्रा येता ते फावटी करपाक मेळटली काय कितें? हो जरी बंदारो जालो तरी जात्रा हिंगा जातली काय कितें? आतांच बाब रामान उलयता आसतनाच आमी कांय लोक हिंगा शंकर पार्वती म्हणून उल्लेख केलो, पूण सांग्यारूय काय लोक आपल्याक स्वताक शंकर म्हणून म्हणून घेतात. हे शंकर हे शिवाजी जे आपण स्वताक म्हणटात हे आयज खंय आहात? हेणे आयज देव म्हणपाक हिंगा येवपाक जाय. आयज हे स्वताक शंकर म्हणणारेत, हे स्वताक शिवाजी महाराजाक आपले कंपेअर करणारेत. यांची लायकी ना या देवाक कंपेअर करपाक. आणि आयज जेन्ना हे सगळे सांबाळपाचो टायम येता तेन्ना हे लोक आयज खंय आहात? पूण एकूच सांगतात, सांग्यार कितें तरी जातात. मिराबागान जर बंदारो बांदतात सांग्यार ताजो इफेक्ट जातलो, मुगोळे जातलो, फळण्या जातलो. आमी सांग्याकार ओगी रावचे नात. सांग्याकाराकूय सांगतात तो मिराबागान बंदारो जाता म्हणून आमी ओगी बसपाक जायनात. ह्या बंदाऱ्याचो पूर्णपणे इफेक्ट ह्या आमच्या संगमा भितर जातलो, संगमपुरान जातलो. आणि ज्यो 3 नदी मेळटात हे जे आयज बाबा खबर आसतले थिंगात आयज जे देवाची पुजा जातात येता त्या पावटी ही जात्रा ही पुजा आमकां करपाक मेळटली काय कितें? आयज जे शंकर म्हणणारेत, रामाक यूज करणारेत, जे शिवाजी महाराजाक फक्त पुतळे बांदपाक यूज करणारे हे मनीस जे आहात या मनशांनी आज येवपाक जाय. आपले स्टँड क्लियर करपाक जाय की आपूण कोणा बरोबर आहा. आपूण बंदाऱ्या बरोबर आहा वो आपूण खरेंच सांगेकारा बरोबर आहा, या लोकां बरोबर आहा. हे आमचे देवताक सांबाळपाक खातीर आणि आमी एक पूर्णपणे आमचो सपोर्ट या प्रोटेस्टाक डिक्लेअर करतात आणि हांचे बरोबर ठामपणे रावतलेत. पयरूय हांवें सांगलां, परत एक फावटी सांगतात की हे जरी अशें जरी जायनात, लेखी आश्वासन जरी मेळनात जाल्यार अशें आमी बसून आनी थोडे दीस पळोवपाक जाय. मागीर हाज्यान मोठें आंदोलन करून रस्तो रोको जावपाक जाय. ना तर कांय जावचें ना. ह्या सरकाराक सोय जावन गेल्या रस्त्यार देंवोवपाक आणि हो लोक सगळो रस्त्यार देंवतलो. नारी शक्ती हा, प्रत्येक नारी शक्ती जी हा ही दुर्गेचे रूप घेतले आणि ह्या सरकाराक ताजो जागो दाखयतले. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH. अरे उस प्लान का क्या हुआ? इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस, हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन डन डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है, पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ, गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया, पावरफुल, स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125. ओह नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.